जेजूच्या सशिसानो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या सोय आमचो एक वड सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू वळखून जेजूची जावन जेजू सशी आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावाने भयण्यानो, हांगासल्या तुजो आनी म्हजो आमचो हर एकल्याचो वेगळो आसार जाला. आमकां वेगळें केलां, आमी वेगळीं जाल्या. आनी हें सत आज तुका आनी म्हाका आमकां देव दाखोवन दिता. हांगासले हर एकल्याचो डायवर्स जाला. घोवासो आनी बैलेसो म्हणून हांवें हांगा कितलीं जाणां आमी आसा तितल्या जाणांचो, ह्या संवसारांत कितलीं जाणां आसात तितल्या जाणांचो वेगळो आसार जाला. आनी हो वेगळो आसार म्हळ्यार कितें आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें. देखून आमी काळोख सांडून उजवाडाक आयल्या गी, संवसार सांडून जेजूची आयल्या गी, पाताक सांडून आमी कुरपेच्या सिंहासनाक आयल्या गी म्हणलें सवाल. वेगळो आसार काळोखांत, वेगळो आसार संवसारांत, वेगळो आसार तुजो आनी म्हजो आमचो पातकांत. खरेंच जाला गी म्हणलें सवाल आज आमचे मुखार आसा. आनी ह्या कोट्या पोंदांत तुजो म्हजो आमचो वेगळो आसार जावंक ना तर, संवसारांत आमचो वेगळो आसार जावंक ना तर, आनी आमी देवाची जावन देवाच्या राजांत येवंक कितें आमकां अडकळ्यो आसा त्या चड अडकळ्यांत आमचो वेगळो आसार जावंक ना तर देवा लागचें एकामेका लागचें बोगसाने मागी आनी म्हणया हांव पारखी सर पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत सारून वायडा दारून आनी बरो हेस सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. या म्हजो सदांच संवसार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची एक हाकलूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. महिमा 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 देवा उचरली आणि शांती ताज्या इष्ट संसारी. सर्वेश्वरा देवा सगळींच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका देवासा तुझ्या तोर वैभव बापासो आम्ही तुका वागता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्वता. सोम्या देवा देवाचे श्रेणी तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूत कर. तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे. इतल्या पवित्र सांगाती देवा बापा
देवाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो भोवी एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर्गीच्या भोव मोगळ्या बापा जसो तूं आसाय उजवाडांत तशें आमी उजवाडांत आसून तुजी खरी भुरगीं म्हणून त्या उजवाडा साक्ष दिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी जेरेमाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप 38 अवस्वर वोळ 4 तावन 10 पर्यंत अ रिडींग फ्रॉम द बुक ऑफ जेरेमाया 38 वर्स 4 to 10 फुडाऱ्यांनी रायाक म्हणलें ह्या मनशाक जिवेशी मारूंक जाय कित्याक तो ह्या शहरांत उरलेल्या सैनिकांक आनी सगळ्या लोकांक ही उतरां सांगून तांचें दैर सुकयता परजेचें बरेपण ताका नाका तांचो नास जाय जेदेकिया रायान म्हळें पळया तो तुमच्या हातांत आसा कित्याक रायान तुमचे विरोध कांयच करूंक जायना तेन्ना तांणी जेरेमियाक धरलो आनी रायाच्या पुता मालकियाचे बायंत ताका दोरयांनी देंवयलो ही बांय पाऱ्या घराच्या आंगणांत आशिल्ली बांयत उदक नातलें चिकोल मात्र आसलो जेरेमिया चिकलांत रोमलो जेरेमियाक बांयत घाला म्हूण रावळेरांतल्या हिजड्या कुशीत एबेद मेलेकाक खबर मेळ्ळी तेच घडये राय बेजमीच्या दरवोट्या कडेन औचित्य पावलो आनी एबेद मेलकान रावळेरांतलो भायर येवन रायाक सांगलें म्हज्या धनिया राया ह्या मनशांनी जेरेमिया प्रवाद्याक खरेंच वायट केलें तांणी ताका बांयत उडयलो तो थंय बुकेन मरतलो कित्याक शहरांत आनीक काण ना तेन्ना रायान कुशीत एबेद मेलेकाक आज्ञा दिली हांगाच्या तेगा मनशांक तुजे सवें व्हर आनी जेरेमिया मोरचे आदीं ताका बांयतलो वयर काड देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार देवाचे सड आनी सड मोलाचे जिवीत देणे देवाचे सड आनी सड मोलाचे जीवित मोगाचे जीवित करपेचे जीवित ससना पेंबाळचे जीवीत मोगाचे जीवीत कुरपेचे जीवीत सस्रात देवाचे जीवित देणे देवाचे सड आनी सड मोलाचे जीवीत देणे देवाचे सड आनी सड मोलाचे जीव दिलो देवान मोडा ताच्या मोगान संसार ताणे हाडलो ताच्या योजना हांवें स्वीकार केलो ताका हसत्या तोंडान पण वेगळा सार जालो थोड्याच त्या काळान जिवीत देणे देवाचे सड आनी सड मोलाचे जीवीत देणे देवाचे सड आनी सड मोलाचे हेब्रेवांक पत्र अध्याय 12 ओळ 1 तावन 4 म्हणसर देव आमचो बाप तर आमच्या विशयान कितें म्हणचे एक कुपान वेडो घाल्ले बरी बोवार्थाच्या इतल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता आमचे वयले पातकाचे वजान आमी काण उडया
आमकां रेवड घाल्ल्या पातकातान सुटोन आमी धावंक धरलेली वाट तिरसाणेन धावया. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंसया. तसो आमच्या बोवाळताचो आरांभ आनी शेवट. आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी नासतना कुर्साचें मरण मरोंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. खोट्या मनशातावन कितें सकड ताका सोसूंक पडलें हे विशयांत तुमीच चिंतून पळया. देखून तुमी धैर्य उणें करून तुमचें झूज अर्द्यार सोडचें न्ही. पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय, पूण तुमचें रगत वाळटा पर्यंत झुजोंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना. देवाचें उतर हे देवाचे वडोपकार. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझो सर आज्ञा भक्तीनी आळता. तुझे सर नियमा उर्बेन हांव पाळटा. तुझे सर उपदेश हांव ते पातळेता. सोम्याचो मोग करता. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सोवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 12 वोळ 40 आनी 9 तावन 50 आनी 3 पर्यंत. लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 12 वर्सेस 49 to 53. जेजू वेगळ्या सराचें खारान. हांव संवसाराक उजो लावंक आयला आनी तो आतां पेटलेलो म्हाका जाय. हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसयत. एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीव ना. संवसारार समाधान हाडूंक हांव आयलां म्हूण तुमी चिंतात वे. समाधान न्ही, हांव तुमकां सांगता तुमचे मदें वेगळो आसार घालूंक हांव आयलां. ह्या फुडां एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मदें अशें वांटे जातले. ते दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावतले. बापय पुताचेर आनी पूत बापायचेर. आवय धुवेचेर आनी धूव आवयचेर. माय सुनेचेर आनी सून मायचेर आड रावतली. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. हांव संवसारात समाधान हाडूंक आयला म्हूण चिंतात वे. समाधान न्ही, हांव तुमकां सांगता तुमचे मदें वेगळो आसार घालूंक हांव आयलां म्हणटा जेजू. आनी त्याच जेजूच्या नांवान वेगळो आसार जोडून जेजूच्या एकवटांत रावलेल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, तुमी जायत्यांनी वो श्लोक आयकला संस्कृत भाशेंत. असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतं गमय शांती शांती शांती. आतां थोड्यांक अर्थ समजोना वो खंयची भास उलयता आगी म्हणून. सोदून तुका आयलो सोमी
तुझे घरी पावलो काळो कांताव थकल्लो सोमी उजवाड तुजो. आता हे कांतार गायताना इल्लो तरी त्या श्लोकाचो अर्थ तुमकां समजलो. असत असत गमाय असत तावन सताक तूं म्हाका वन पावय. आमी असतांत आशिल्ल्या आतां खंय आसा तर तुजो आनी म्हजो आमचो वेगळो आसा जाला. कोण आतावन असत तावन आतां असताक सता सवें संबंध ना. तमसो मा ज्योतिर्गमया काळोखांत आशिल्ल्या आतां उजवाडाक आयल्या. आज तुजो आनी म्हजो आमचो वेगळो आसा जाला. खंय तावन काळोखांत तावन आज काळोखाक उजवाडा सवें संबंध ना. मृत्योर्मा अमृतम गमया म्हळ्यार मरणांत जिविताक म्हाका वन पावय. आमी मेल्ल्या मरणांत आशिल्ल्या पूण आतां जिविताक येवन पावल्या. ह्या फुडां मरणा सवें आमकां संबंध आमचो वेगळो आसा जाला. खंय तावन मरणांत. कित्याक हांव तुमकां असले दाखले दिता गी म्हळ्यार तेदा मात तुमकां समजतलें नाल्यार तुमकां हे वेगळो आसा रे खरो अर्थ तुमकां समजूंक ना. कालच बऱ्यांतली बरी साक्ष आमी आयकली. हे आमच्या बहिणीची एविटाची शिकचें भुरगें तें. आनी ह्या ह्या परत ताणें ती खंयची नीट एग्जामी बरयल्या आनी बरोवच्या पयलें म्हाकाय ताणें बेसांव मागून मेसेज धाडिल्ली. पूण ताणें खाल बरी एक साक्ष दिली. हांव शिकचें भुरगें पयलें हांवें जेजूक वळखना नासलें हांव शिकतलीं पूण म्हाका बरे मार्क्स मेळनासले. कित्याक हांवें शिकपाक पयलो स्थान मान दिल्लो आनी जेजूक तो स्थान मान हांव दिवंक ना. पूण काल उक्त्यान ताणें सांगलें जेन्ना म्हाका जेजूची खरी वळख जाली जेन्ना हांव जेजूची जाली जेजू म्हजो जालो त्या दिसता हांव शिकपाक हांवें पयलो स्थान मान दिवंक ना जेजूक हांवें पयलो स्थान मान दिलो. आनी धावेन ती ताका 90+ मेळ्ळे. मात्र न्ही PUCन ती ताका 95+ मेळ्ळे. पयलें तें खंय आशिल्लें. हांवें हाज्या पयलें तुमकां सांगलां तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत 6:20 सभाजान सांगतना हांवें दुखता आमी संवसारांत आसा आमी कश्टांनी आमच्या भुरग्यांक शिकयता वो अशें आमकां देवाचें उतर दीत जाल्यार आज जेरेमायक जाल्ली गो ताका जेरीक येनांगी म्हूण तुमी चिंतूंक पुरो. देखून उतार कांड तुमकां हांवें सांगचें ह्या जेरेमायक आयिल्ली गत आयच्या पयल्या वचपांत ह्या जेरिमियाक येनांगाय म्हूण चिंतिनाकात. ऐका देवाचें उतर कितें म्हणटा. तिमोथी तुजे ताबेन दिलां तें तुजे तबेन दिलां तें सत्रायेन सांबाळ सांबाळ. जाणवाय म्हणल्या त्या पोकोळ आनी फोटकेऱ्या उलोवण्यांक आनी तर्क वितर्कांक तुजे कान दांप. हांवें सांगूं ना सांग पावलां तिमोथीक सांगलां ह्या संवसाराची जाणवाय पोकोळ आनी पोटकिरी. देखून कितें कर जाणवाय म्हणल्या त्या पोकोळ आनी फोटकेऱ्या उलोवण्यांक आनी तर्क वितर्कांक तुजे कान दांप. म्हळ्यार अर्थ कितें ह्या संवसारी जाणवतान पयस राव आनी सर्गीची जाणवाय आपणाय. ह्या संवसारी जाणवाय तुजो म्हजो आमचो वेगळो आसा जायची आमचो थोड्यांचो जाला आनी थोड्यांचो जावंक ना. आनी जावंक नातले ह्या संवसाराच्या जाणवायक वंदवन आसात सर्गीच्या जाणवायत तांचो वेगळो आचार जाला. कोण काळोखांत आसात उजवाडांत तांचो वेगळो आचार जाला. कोण आनी पातकांत आसात कुरपेंत तांचो वेगळो आचार जाला. कोण आनी देवसाच्या तबेंत आसात जेजू तांचो वेगळो आचार जाला. हें सारकें समजून घे. वेगळो आचार सकडांचो जाला हांगासर हर एकल्याचो वेगळो आसार जाला. थोडे उजवाडांत आसात तांचो वेगळो आसार काळोखांत जाला. थोडे काळोखांत आसात तांचो वेगळो आसार उजवाडांत जाला. आनी जावंक आसात ह्या वाटेन या त्या वाटेन तुजो म्हजो आमचो वेगळो आसार जावंक आसात. हाका कारण जेजू. ह्या वेगळ्या आसारा कारणच जेजू. जेजू तरी मोदें येवंक ना असलो वेगळो आसार जातो ना.
आमी काळोख आनी ती उजवाड आनी ती हांगा थंय म्हणजे दोन दोनीर पांय दोन जियेते आसल्या. आज तुम्ही दोन दोनीचे पांय दवरनासात की साबार जाण तुमकां हांगा मागण्या घेतले म्हणटात दोन दोनीचेर पांय दवरनाकात. तुमी तेन्ना सांगायचे ना आमी एकाच दोनीचेर पांय दवरला. ज्या दोनींत जेजू आसा त्या दोनींत आमी आसा. कोणी तुमकां सांगता जाल्यार दोन दोनीर तुमी पांय दवरनासात. पुनरुरी येतात तुमी आनी हांगा पक्षीगेर येतात तुमी देखून दोन दोनीचेर पांय दवरनासात म्हणून जागे तुमकां दाखोवन सांगून कोणी उलयती जाल्यार तुमी जाप दिजे ना आमी दोन दोनींत ना आसल्या पयलें पूण आतां आसा एकाच दोनींत. ज्या दोनींत जेजू आसा त्या दोनींत ताचे सवय आमी आसा. नया मेरी पार करो नैया मेरी पार करो प्रभु पार करो प्रभु पार करो. ह्या भुरग्यान विटान काल साक्ष दिली मात्रणी ताणे मात्रणी ताजे बरीस ताज्या आवयन ताज्या बापायन ताज्या भावानी सौगांनी सगळ्या कुटुंबान जेजू कस पयलो स्थान मान दिला देखून सगळे कुटुंब एकवटीत आसा. जेजू सवय आसा तांच्या कुटुंबांत एकामेकांतून वेगळा आसा जावंक ना. ती जेजूच्या एकवटांत आसात देखून एकामेकाच्या एकवटांत ती आसात. तुमच्या थोड्यांच्या कुटुंबांत कित्याक वेगळासार जाला म्हळ्यार थोडी सोम्याच्या एकवटांत आसात थोडी सोम्याच्या एकवटांत नात देखून वेगळासार जाला आनी त्या वरवीं तुमी कांय सूख समजनाकात. कोणे वेगळासार तांणीच घेवन जावन घेतला तांकां सोडा. पण जेजू तो तुजो वेगळा आसार जाला गी म्हळ्यार तुका आस्त दिसता. जुवांचें पयलें पत्र वस्वारी 1:7 म्हणटा. जुवांचें पयलें पत्र वस्वारी 1:7 ऐका त्या जाल्यार तुमकां समजतलें. तुमी जेजू ते आसात गी तुमी जेजू एकवटांत आसात गी ना गी म्हळ्यार तुका म्हाका आमकां समजतलें. ऐका पूण देव उजवाडांत असलेले बरे. देव उजवाडांत असलेल्या बरी आमी उजवाडांत जियेता आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटान आसाव म्हण जालें. उजवाडांत आसलें एकवटांत आसात. उजवाडांत नातलीं एकवट सोडून सांडून आसात. तुमचे कुटुंब आसा कोण उजवाडांत आसात कोण काळोखांत आसात तुमकांच तुमी विचारा. तुमची जर हांव करिना पूण कोण उजवाडांत आसात देवाचें उतार म्हणटा देव उजवाडांत असलेल्या बरी. आमी उजवाडांत जियेता आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा. आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा. तर तुमकां उजवाड आसूं एकवट जाय की काळोख आसूं एकवट तुमकां जाय की तुमगेच विचारा. रोमाकारां पयल्या पत्रां 12:2 सांगता न्ही रोमन्स चॅप्टर 12:2 तुमची इश्टागत कोण आसवें तुमचो एकवट कोण आसवें कोण आतां तुमचो वेगळा आसार जाला तुमकांच विचारा. सारकें समजता. ह्या संवसाराची साल तुमी ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमची मनां नवी जावं. तुमची मनां नवी जावं. तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं. तवळ तुमी देवाची कुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतेल्या. ह्या संवसाराचो त्याग केला गी तुमी म्हळ्यार तुमकांच विचारा. संवसारांत तुमी पयस गेल्यात गी आनी देवाक तुमी लागीं सरल्यात गी म्हळ्यार तुमकांच विचारा. तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावचें म्हळ्यार तशें. हांवें सांगलां मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशें पावला हांव तुजे सरशें मोग करूंक म्हाका. आनी देवाच्या उतार कितें सांगता परत वाचती वळ. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमची मनां नवी जावं. तुमचे जिणेचें रुपांतर जावन आतां तुज्या कुटुंबांत गो संवसारी साल आदार तातूंत जेजूची साल आदार तूं वेगळा सर जावंकूच आसा जायचे ना. तुका तुज्या घोवा बरी संवसारची साल आदारूंक आसा ती आदार आनी तुवें जेजूतान वेगळो जाताय वय मू तो वेगळो आसा जेजूतान संवसाराक. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां एक दाखलो दिल्लो. भायल्या गांवांत आशिल्ली बायल जोडटा आनी धाडटा हांगा सोरो पिवन बरें करून गो मोडटा आनी बायलेक ती सांगता ती देवाच्या उतार धाडटना जेजू विशयान उलयतना ते देवाचे उतार सोडू जेजूक सोडू आनी तुवें तें पळय मागणें करचें सोडू हांवें सांगचें बरें तूं कर म्हणटा ना.
तुका जाल्यार सोडता म्हजे मागणें करचें देवाचें उतार आयकोनचें जेजूक हांवें वाखाणचें हांव सोडिना म्हणाली. कोण आतां वेगळी जाली? वो वेगळा तर कोण आतां? कोणा खातीर? हें सवाल आज तुजे मुखार म्हजे मुखार आमचे मुखार आसा. तुका संवसार जाय गी या देव जाय? तुका गोव जाय की देव जाय? काल सांग दाखलो दिलो न्ही त्या बहिणीन सिंतीन काल म्हळें म्हज्या घोवाक थंय पयलो स्थान दिल्लो मान दिल्लो. पण आज म्हाका कळटा आज म्हज्या जेजूक हांवें पयलो स्थान मान दिला म्हणून. तर उक्त्यान सांगलें का हांगा आसात तुमी जायती आसात पती परमेश्वर म्हणून. गोवाक माथ्यार दोन बसयल्ली ह्या बायले एका हांडयेंत घेवन बसयल्ले दादले आसात. हांव सांगना भाव बीन हांव सांगल्यार तें कितें जाता तुमकां वो कितें अशें उलयता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू सांगता एक लुकास शुभ वर्तमान 12:40-9:50-3 वयर कितें बरयलां? जेजू वेगळ्या साराचे कारण. कोण? जेरी न्ही. जेरी तुमच्या वेगळ्या आसाराचें तुमच्या कुटुंबाक विंगड केल्लो कारण जेरी न्ही भिये नाकात. एंड्रूय न्ही सॅनी न्ही विक्रमी न्ही. आणि आज म्हाका सकाळीं हांगा अर्गां दिताना आनी एक इल्लो संतोष म्हजे थंय वाडलो सोडलो. म्हजो हात इल्लो अस्कत आसलो. 4 बोटां मात्र इल्लीं म्हाका काम करतालीं. एक बोट काम करनातलें. हांव थिंग बोट काम करून मुखार सरला. 5 बोटां मुठींत घट्ट जाल्यात ह्या वस्तेरे वेळार. समजो ना तुमकां? समजूंक ना? येदो पळय आमी 4च जाण आसले न्ही. भाव विजय फाल्यां तो न्हू देवाचें उतार दितलो. आतांची 5 बोटां देखून मूठ आनी मुठीचो मारी तुमकां घट्ट मेळटलो. तुमकां न्ही भाव भयणीनो. वडवल भावान सांगलां न्ही विक्रमान हांगा आमी येता जेवंक न्ही खावंक न्ही ह्या कोणाक मेळोंक पळोवंक न्ही. हांगा येता आमी भावा भयणीनो ल्हाना व्हड्डांनो मेळोंक येया जेजू सोमिया. भावा भयणीनो ल्हाना व्हड्डांनो मेळोंक येया. हसून येयात नासून येयात आयकोंक येया. हसून येयात नासून येयात आयकोंक येया. पळया न्ही देखून देवाचें उतार कितें म्हणटा आयकोय आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत. वयर कितें बरयलां? जेजू वेगळ्या साराचे कारण. जेजू आ सोऱ्यान तुमकां विंगड केला जाल्यार तो वेगळा सार देव सारान केला. त्या विशयान तुमी सत्राय घेया. तुमच्या अनैतीक संबंध वरी तुमचो वेगळा सार जाला जाल्यार तो संबंध देव सारान तुटयला. आज तुज्या खोट्यापणा वरवीं खोट्या संवय वरवीं तुज्या कुटुंबांत वेगळा सार जाला जाल्यार तो देव सार करनासा. त्या वेगळ्या सारा विशयांत हांव कांय उलयना. पूण जेजू वरवीं तुजो वेगळा सार जाला तर आज तुवें एक विसवण करूंक आसा हांव कोणाच्या पक्षेस. हांव कोणाक साक्ष उजवाडाक की काळोखाक? जावं म्हजो घोव काळोखाक साक्ष. पूण हांवें ताजे बरें काळोखाक साक्ष दिवची की उजवाडाक साक्ष दिवची म्हळ्यार तुज्या हातांत आसा. जावं तुजीं भुरगीं ह्या संवसाराक साक्ष. संवसाराच्या फॅशनाक संवसाराच्या वंदवण्याक संवसाराच्या वडण्यांक संवसाराच्या लब्धाक लाभ तेंची येतात. पूण तूं कोणाक साक्ष? देखून आतां कशें एक वेगळा सार जाता पळया. जेजू तूं उलयता त्या विशयांत. हांव संवसाराक उजो लावंक आयला. देखून पळया न्ही हांव संवसारार न्ही संवसाराकच मनशान केल्ल्या संवसाराक देवसारान रचलेल्या संवसाराकच हांव उजो लावंक आयला पेटोवन लासोवन नाश करूंक आयला म्हणटा. हो संवसार कोणाच्या हातांत आसा? कोणाच्या ताब्यांत आसा? जोहांचें पयलें पत्र 5:19 ऐका. 1 John chapter 5:19 चिंती नाका हो संवसार सोम्याच्या हातांत आसा या बापाच्या हातांत आसा म्हणून देवाचें उतार सांगता. हो संवसार देवसाराच्या हातांत आसा काय? ऐका सगळो संवसार सैतानाच्या पदवेक आसा. ऐकालें गे. आनी ह्या संवसाराक हांव उजो लावंक आयला म्हणटा जेजू. ह्या संवसाराक हांव उजो लावंक आयला.
तुझे म्हणजे आमचे समाधान नाश करच्या संसाराक हांव उजो लावंक आयला. जुवंस म्हणजे वचो 16:33. संसारान तुमकां समाधान आसचें ना, संसार तुका म्हाका आमकां समाधान दिना, त्या संसाराक हांव उजो लावंक आयला म्हणटा जेजू. ऐका, म्हजे थंय तुमकां समाधान पूण मेळचे ताजे खातीर थंय तुमकां समाधान आसा. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां ह्यो संगती सांगल्यात. हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारान तुमकां खंत बेजाराय पळया, आसतली त्या संसाराक जेजू उजो लावंक आयला. खंत बेजारांत, कश्टा दुखांत आनी ह्या नासाच्या तुज्या पासांत शिरकोवच्या त्या संसाराक जेजू उजो लावंक आयला. जायत्यांक कळीत ना. आमी देवाचे उतर दितना जायत्यांक हांगा आयल्या मात आयकला मात समजता. काल जायत्याने म्हाका फाटीं मॅसेज घाल्या, पयले फावटी सगळ्या म्हज्या जिवितांत पयले फावटी अशें आयकोवचें फादर. ह्या संवसाराक उजो लावंक सोडा. नश्टी संवसाराक देवसाराच्या हातांत आसलेल्या त्या संवसाराक उजो पेटोवंक सोडा. देखून जेजू म्हणलो, हांव कितें आशेता? हांव संवसाराक उजो लावंक आयला हांव ह्या संवसाराक उजो लावंक आयला. आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय. पळय, तो आशेता ह्या संवसाराक, असल्या संवसाराक, नश्टी संवसाराक, खोट्या संवसाराक, दलदिरपणांत तुका आनी म्हाका आमकां ह्या जिवितांतून पयस करच्या संवसाराक उजो पेटोवंक हांव आयला. आनी तो आतांच पेटलोलो म्हाका जाय जे. आनी हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसयेत? तितलेंच. ताका आसा एकच आशा, जेजूक आसा एकच आशा, संवसारांत आसलें खोटेपण नाश करून उडोवंक, लासूंक. देखून तो विंगड करूंक आयला, बरें आनी वायट, उजवाड आनी काळोख, सत आनी फोट, देव आनी देवसार. मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 13 ओळ 40 आनी 57 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 47 to 50. ऐका, वयर कितें बरयलां? जाळाची ओपार. एका जाळाची ओपार जेजू दिता. जाळां जाणान म्हणून माश्टली पक्षी जाळां. एका जाळाची ओपार जेजू दिता आनी सांगता, परत्यान सर्गींचे रास एक जाळा बरी. जाळा बरी. तें दर्यांत उडयतस सर जिन्सांची मासली तातूंत सांपडटा. हें जाळ खंयचें उडयलां संवसारांत. सर्गींचें राज ह्या संवसारांत अशें आसा. दर्यांत उडयल्या जाळा बरी, तातूंत सर ताच्यो मासल्यो शिरकातात. जाळ भरल्या उपरांत तें ओडतात न्ही, जाळ ओडतात न्ही, तडीक ओडतात आनी वेळेर बसून मासली विंचतात. तडीर बसून मासली विंतात. बरी मासली बाटयांनी बरी भरतात मासली बाटयांनी भरतात. आनी नाकारी नाकारी भायर उडयतात. भायर उडयतात. ते पोरी घडतले आळे पळ्यांनी हें घडोवंक आसा. बऱ्यांक विंगड करूंक आसा आनी नश्त्यांक कोट्यांकी विंगड करूंक आसा. हे परी घडतलें संवसाराच्या अंत काळार. हे परी घडतलें संवसाराच्या अंत काळार. आनी ताका कितें जातलें? देवदूत वेतले देवदूत येतले. आनी कोट्यांक बऱ्या तावन वेगळे करून जावंकूच आसा भाव भयणी. जायजे खोट्यांक बऱ्या तावन विंगड करतले, वेगळे करून उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. वेगळे आसा म्हळ्यार वेगळे जावचे. वेगळे आसा म्हळ्यार अर्थ हो, बऱ्यांक कोट्या तावन वेगळे करतले. आनी कोट्यांक बऱ्या तावन वेगळे करून कोट्यांक बऱ्या तावन वेगळे करन उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. दिन वो उजो पेटलोलो पळोवंक आशेता जेजू. काल आमी गायलें न्ही कितें? खंय तावन आयला संवसारार खोटेपण, खंयसर पावला आमचे मनशापण. खंय जावन आयला संवसारार खोटेपण, खंयसर पावला आमचे मनशापण. वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक, समजना तो आपल्या देवा. वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक, समजना तो आपल्या देवा. खंय गेला खंय गेला देव, खंयसर पावलाय तो. खंय गेला खंय गेला देव, खंयसर पावलाय तो.
आजो उजो पेटलेलो पळोवंक हांव आशेतां. संवसार आसलें सर खोटेपण नासकन उडयलेलें लासलेलें हांव पळोवंक आशेतां म्हणटा. आनी तें जाताना कितें जाता आयका. एक स्नान हांवें घेवचें आसा देखून एक स्नान हांवें घेवचें आसा. आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीव ना. स्नान म्हळ्यार कितें. न्हांवचें वय मग कित्याक न्हातात तुमी. नाल्ली वचून परतून न्हातात की मेळ्ळी आसलें वचून न्हातात. एक स्नान हांवें घेवचें आसा म्हळ्यार असो अर्थ बाबयन न्हू नितळ करूंक आसा. नितळ म्हाका कसोमिया निर्मळ म्हाका दवर तूं. आयको ना. देखून आमी सर्वांनी स्नान घेवचें आसा. दिसाक थोडे पटी न सकाळीं सांजे 2 पटी न्हांवचीं आसात. आनी खंय सरक फाटीं वचून जाल्यार 3 पटी न्हांवचीं आसात. आनी थोडीं न्हायनातलीं आसात. पयलीं आमच्या स्टाफांत एक आसलें ताका न्हांवंक म्हळ्यार जायना हप्त्यान 2 पटी न्हाताले. हांगा एकलें भरगें येतालें कुशी बसलें आनी म्हणचे आसलें फादर तें घंटा म्हणून. मागीर घरच्यान सांगलें तें न्हायना म्हणून. हांगा जेजू म्हणटा एक स्नान हांवें घेवचें आसा. स्नान घेवचें म्हळ्यार नितळ जावचें शुद्ध जावचें. असलें अशुद्धपण मेळेपण खोटेपण सगळें काडचें. देखून जेजू आशेता तें तुका आनी म्हाका आमकां. दावीद राय जेन्ना मेळो जालो अशुद्ध जालो ताच्या पातका वरी तो कितें म्हणटा. हिसोपान मुझे उदाक्षेन येस आनी हांव नितळ जात दोतो म्हाका आनी प्रसड जातलो. आतां गर्बेजमेंट ताका आयलो चिंती नाका. हांव तुमकां हाजो अर्थ गर्बेजमेंटा दीस मात्र कळटा नाजाल्यार कळना. देखून हांवें मोदें आतां देवाचें उतार दितानाच काडलें. जेजुएन साशेता तुवें आनी हांवें आमी वेगळें जायचें आनी हें स्नान आमी घेजय. वेगळें जाल्या शिवाय आमी नितळ जायना. ह्या मेळ्ळ्यातावन ह्या खोट्यापणांतावन ह्या अशुद्धपणांतावन ह्या पातकी सैमातावन आमी मेकळे जायना जाल्यार वेगळे जायना जाल्यार आमी नितळ जायना. देखून मागीर तुमकां आयकूंक मेळटालें जेरेमियाक बांयंत घालो चिखलाच्या बांयंत. उत्पत्ती ग्रंथांत आमी पळयलां झुजे बांयंत घालो उदक नाटलेल्या पोट्ट बांयंत. देखून तुवें आनी हांवें आमी नितळ जावंक आसा. देखून जेजू कितें म्हणालो एक स्नान हांवें घेवचें आसा हांवें घेवचें आसा. आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जीव ना. आयला काल्याक तो जेजू संवसाराक कित्याक आयिल्लो. जो सुवांजेला वस्वर 3 आनी 8 जेजू संवसाराक कित्याक आयलो. एक पटी एका याजकान पास्टराबाक विचारलें पास्टराबा देवसार म्हणलो आसा गी म्हणून. जे कोण एकलो याजक पाद्री बाब पास्टर बाबाक विचारता पास्टराबा देवसार म्हणलो आसा गी. पास्टराबान आसा गी ना गी म्हणून सांगच्या बदलाक ताका आनी एक सवाल केलें जेजू कित्याक संवसाराक आयिल्लो म्हणून पास्टराबान पाद्री बाबाक विचारलें कित्याक आयिल्लो हाजे कडेन उतार ना. कित्याक आयिल्लो हाका पयस पुस्तकाचें जाणवायना. कित्याक आयलो म्हणटा ताणें देवाचें उतार काण दिलें. 1 John chapter 3 verse 8 जो हांचें पयलें पत्र वचो 3:8 काण दिलें. कितें तें जो कोण पातक कोण करता पाताक करता तो देवसार तो असो. देवसार असो. कित्याक देवसार सुरवेर तावन सुरवेतावनूच पातकी देवसाराची कामां नाश करूंक देवसाराची खामा नाश करूंक म्हणून देवाचो पूत आयलो. हें स्नान घेवचें आसा म्हळ्यार असो अर्थ वो देवसाराची कामां तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसलें हर एकल्या तें आसलें खाण उडोवन तुका आनी म्हाका आमकां नितळ करूंक कशी व्हरता जेजू. देवसाराची कामां तुजें तें हांगा वस्ते रितीर केल्यार कळटा तुका कितलीं कामां आसात. आनी ह्या देवसाराच्या कामांतावन आमी वेगळें जायचे आमी जेजूचीं जायचे. तर तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसलें स देवसारची कामां नाश केल्ल्या वेळार तुका एक स्नान तो दिता. तूं आनी हांव आमी नितळ जाता शुद्ध जाता पवित्र जाता. आनी हें जाता कशें म्हणलें जेजून आमकां दाखोवन दिलां. आमी वचता जोनच्या वांजेलांत वस्वर 17 आनी 17 John chapter 17 verse 17 कशें आमी नितळ जाता पळय आयका. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. सत मानून घेतना फोटीक आमी पाठ करतना
देखून ताणें सांगलें असा तो मा सद्गमया म्हणल्यार स्वत्वो. फोटींक आनी पोटकेऱ्यांक आनी पोट्टिंगांक आमी पाठ करतना आनी सताक आमी वेंग मारतना स्विकार करतना आमी कितें जाता सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुझे उतर सत. पळ्या न्ही उदकान आमी पवित्र जायना भियेनाका. हिसोपान तुमचेर उदाशें येतना तूं आनी हांव आमी पवित्र. होली वॉटर आमी बरचें खंयचें मेळिल्लें उतार खाली उदक तूं भरता खाली बायलान भरलां होली वॉटर म्हूण तुमच्या माथ्यार शेण येता ती उक्त्यान तुका हांव सांगता. हांवें करचें तें सतांनी करचें तें उदका वरवीं आमी पवित्र जायना. उदका वरवीं कोणी पवित्र जाल्ले आसा जाल्यार दाखया सांगा म्हाका कोणी सगळ्या पवित्र पुस्तकांत. जेजू कितें म्हणटा सता वरवीं तूं तांकां सता पवित्र वरवीं कर. आमी पवित्र जाता सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुझे उतर सत. जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवे दिलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवे दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणा. तिका आतां पाटी हे शुभ वर्तमानेक कितें म्हणालो जेजू एक स्नान हांवें घेवचें एक आसा स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यान म्हाका जिवान जीव ना. हे स्नान तो घेवंक आशेता हे स्नान तो तुमकां दिवंक आशेता. सगळें नितळ करूंक तो आयिल्लो शुद्ध करूंक तो आयिल्लो पवित्र करूंक तो आयिल्लो ह्या संवसारांत देवसाची कामां नाश करना सगळें बरें करूंक तो आयिल्लो. देखून ताजे सवयन तुजो सहकार दिताय की या ताजे विरोध तूं संवसाराक सहकार दिवन जियेताय म्हणलें सवाल तुका तुज्या मुखार. ताजो शिस्त जावन ताजो पटलाव कर न तुंय ताज्या कामांत भागीदार जाताय की या संवसारी मनशा सांगात मेळोन संवसारांत जावच्या खोटापणांत तुंय भागीदार जाताय की म्हणून तुका आस्त विचार. आज जायतो लोक संवसाराक आदार दिवन आसा संवसाराक कितें सांगात दिवन आसा. देखून जेजू मुखार सांगता वो वेगळो आसा जाल्या शिवाय ऐका मुखार संवसारार समाधान हाडूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंतात. संवसारार समाधान हाडूंक हांव आयला म्हूण चिंतात तुवें. समाधान न्हय न्ही हांव तुमकां सांगता सांगता तुमचे मदें वेगळा सार घालूंक हांव आयला. पळया जेजू संवसाराक येवंक नातलो जाल्यार संवसार कुत्त आसतलो एकलो तांकां जाय जाल्या भशेन जेवण आसतलो वेगळो आसार म्हणून आसतो नाल. दोन पंगड म्हणले उजवाड आनी काळोख म्हणून आसतो नाल पुराय बर्शीची माश्टली सत पोट सगळें सोती आसा पोटी आसा सगळें आसा. सारकें जाणा जाय आज जेजू जावन सा वेगळो आसाचें कारण म्हळ्यार अर्थव डिवायडर म्हण येतालें मोदें रावला ह्या वाटेन त्या वाटेन. कशें म्हळ्यार तांबड्या दर्यांत इस्रायलकारांक वाट उक्ती जाली वय मू तिशीनी दर्यो इशिनी दर्यो मोदें तशें जेजू हांगा आसा आनी उजव्याक आनी दाव्याक आनी अंतीम काळात तेंच जातलें वय मू. आमी वाचता न्ही गे माथेवाच्या वांजेलांत अवसर 25 आनी वळ 34 आतां 34 वास. उपरांत उजव्याक आसलेल्या उजव्याक आसलें देखून हांवें सांगलें उजव्याक आनी दाव्याक. उजव्याक बोऱ्यांक दवरलां आनी उपरांत दाव्याक आसलें कितें सांगता वय मू खंयची वळटी 41 उपरांत आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक दाव्याक आसलें सांगता. देखून हांवें सांगलें वेगळें आसारचें कारण ना तें तुमकां खाली सांगच्याक दाखोवच्याक. उजव्याक आसले बरें दाव्याक आसले बरें न्ही. जेजू आसा मोदेगात ह्या संवसारांत हो संवसार दोन वांटे करूंक तो आयलो. देखून तुका आनी म्हाका आमकां चॉयस आसा जेजूची पाडतगी या तुमच्या मांवाची पाडतगी. हांवें हांगा वस्तेरित्रे वेळार सारकें तुमकां दाखोवन दिता. हांव धर्म पातयना जात कात पातयना खंयची भास देश हांव पातयना. हांवें पातयेवचे कावले दोन पंगड सतासो आनी 14. सत म्हणल्यार एक आसा पंगड आसा फट
म्हणलो एक आसा. उजवाड काळोख, देव नेवसार, मोग राग, बरें वायट, उजवाड काळोख, जिवीत मरण. हे दोनूच वांटे. तूं खंयच्या पोंगडांत आसाय, तूं खंयच्या वांट्यांत आसाय, तुकाच तूं विचार. दुसरें खंयचेंच ना. दुसरें पुरें केलां मनशान. बरें आनी वायट म्हणल्यार दोनूच संगती आटापून आसात भाव. जेजू वायट म्हणलें नाश करूंक ह्या संवसाराक आयला. पाताक म्हणलें नाश करूंक तो आयला. देखून तो उजो पेटुल्लो तो पळोवंक अशें येता. देखून तो कितें सांगता, अशें जाता आनी कितें जाता. हांव तुमकां सांगता, हांव तुमकां सांगता, तुमचे मदें तुमचे मदें वेगळा सार घालूंक हांव आयला. पळया न्ही. कित्याक म्हळ्यार थोड्यांक कोठ्यापणांतच आसूंक जाय, संवसाराचेच जावन आसूंक जाय, काळोखांतच आसूंक जाय, पटकेर जावन पट्टींग जावन आसूंक जाय, वायट करणेंत आदारूंक जाय तांकां. देखून वेगळा सर जायजेत जातात जाला आनी जावंक आसा. हांव वेगळा सार घालूंक आयला. देखून वेगळा सार घालूंक आयला म्हणटाना कितें जाता. ह्या फुडा या फुडा एकाच कुटुंबांत एकाच कुटुंबात खंय खंय वसाचें म्हणना. वेगळा सर दक्षिण कन्नड जिल्ह्याक आनी उत्तर कन्नड जिल्ह्याक न्ही. या इंडियाक आनी पाकिस्तानाक न्ही. या अमेरिकाक आनी रशियाक न्ही. जेजू म्हणटा या फुडा एकाच कुटुंबांत कुटुंबात 5 जाणां मदें अशे वांटे जातले. कित्याक वांटे जाल्या. बरो दाखलो हांव तुमकां दिता. म्हजे कडेन एक फांटो आसा. फांट्याक जायते फांटे आसात वय मू. एक फांटो कातरता आनी विंगड दवरता. हो कातरलो फांटो ह्या फांट्या सवाय एक वटलाय, ह्या उरल्या फांट्या सवाय एक वटलाय, ह्या फांट्याक आनी ह्या फांट्याक आनी उरल्या फांट्याक संबंध आसाय. वेगळो सर म्हळ्यार तो. हांव दाखवाल तुमी फांटे वय मू. जेजू सवाय एक वटलेली तांकां वेगळा सर आसा की एक वट आसा. कोरिंथ्यांना पहिल्या पत्रांत 3:23 1 Corinthians chapter 3:23. ऐका, जेजू समे तू एकवटलाय तर कसो तो एकवट तुका सदांच त्या एकवटांत तर रावंक दिता. ऐका, पूण तुम्ही क्रिस्ताची तुम्ही क्रिस्ताचे आनी क्रिस्ता समे तुम्ही एकवटल्यात तर आणि ख्रिस्त देवासो क्रिस्त देवा समे बापा समे एकवटला. देखून आमी बापा समे एकवटता. आणि जर तर आम्ही क्रिस्तास एकवटान ना वेगळा सर. देखून तुमच्या कुटुंबांनी तुम्ही जाणात हांगा आसले तुम्ही जाणात वेगळा सर जाला जावंकूच आसा आनी जावं सोय आसा बी नाका. पूण थोडी कुटुंबां हांगा आसा, जायती कुटुंबां आसा तुम्ही जाणात सगळीं एकवटल्यात. कोण आसा वडलो बाबा आमच्या आनी झेवियर मागले तो ताजी पोतीन ताजी सर भुरगीं एकवटल्यात जेजू सवे. देखून सगळें कुटामूच वेगळ्या सरांत आसा की एकवटांत आसा तरी तुमच्या हातांत आसा. तुम्ही एकवटांत रावायचे की या वेगळ्या सरांत तुम्ही जियेचे गे म्हणले. देखून जेजू म्हणटा एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मदें 5 जाणां मध्ये अशे वांटे जातले. खालच्या शिकोवन येता सांगून आवय बापूय जेजू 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 म्हणटात. भुरगीं तांचे इतल्याक आसात तांकां जाय गम्मत मारूंक. हांगा आयिल्लीं 2 हप्ते पयलें गोबायलान दोगां आयिल्लीं. ते आपल्या तेगा पुता विशांत तेगी पूत 3 कोणशे जावन 3 कोणशांनी बसतात. एकामेका उलयनात, आमचे कडेन उलयनात, एकल्याक आनी एकल्या पळयल्या जायना. ही दोगांय मागण्यांत आसात. ही आमकां कशी जल्माली म्हूण तीन विचारतात. आमी दोगांय मोगांत आसा, आमी दोगांय केदाळ झगडले ना, बापायन केदाळ भुरग्यांक एकूतार दुखोवचें सांगिल्लें ना, आत उपरांत तांकां मारलें ना. आज बापायक पळयल्या जायना हांकां त्या गांयकी. एकामेका भावांक पळयल्या जायना. वेगळ्या सराचें कारण म्हळ्यार हें ते आसात संवसाराक लब्दोन चिटकोन, ही आसात जेजूक घट्ट धरन. सारकें 5 जाणांचें उदाहरण दाखलो. कितें म्हणालो जेजू एका कुटुंबांत 5 जाणां आसतलीं. 5 जाणां मदें 5 जाणां मदें अशे वांटे जातले. अशे वांटे जातले. कशे ते एक दोगांचे ते एक दोगां विरोध आनी दोग तेगा विरोध. तुमच्या कुटुंबान जाला आनी तुमी म्हाका चुकीदार करनाकात. आमी हांगा मागण्याक आयल्या वरवीं नाही, तुमी तुमची विसवण केल्ल्या वरवीं. आजून उजवाडान तुमी आसाचे की काळोखान तुमी आसाची ती विसवण तुमची न्ही म्हजी. आनी ह्या हाका विसवणेक वाट दाखयता जेजू. तुमी जेजूक विसल्यार तांकां तुमचे तन वेगळें जावंक सोडा. जुदासाक वचूंक सोडूं न्हय.
जुदासाक जेजून वचूंक सोडूं नये. कित्याक वचूंक सोडलें? तो जेजूच्या एकवटांत नातलो. कोणाच्या एकवटांत आसलो? ऐका जुवांजेला वचप 6:70. जॉन चॅप्टर 6:70. जेजून जाप दिली, तुमकां 12 जाणांक न्हय हांवें विसून विसून काडिल्लें, काडिल्लें. तरी तुमचे मदलो एकलो देंवसार. तुमचे मदलो एकलो देंवसार कोणाक म्हणलें ताणें? हें ताणें म्हणलें सिमा इस्कारियोताच्या पुता. पळया न्ही, जेजूच्या 12 जाणां पैकी एकलो आसलो. 11 जाण जेजूच्या पक्षांत आसले, एकलो सैतानाच्या पक्षांत आसलो. जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वचप 3:12. 1 John chapter 3:12. आमी काही ना बरी जाय नाही म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक? तो देवाच्या पक्षांत नातलो, सैतानाच्या पक्षांत आसलो म्हणून देवाच्यान उतार सांगता. ऐका, आमी काही ना बरी आमी काही ना जाय, बरी जाय नये, तो सैतानाच्या पक्षेक मेळलो. सैतानाच्या पक्षेक मेळलो. देखून तुवें तुझ्या घोवा बरी जाय नये, तो सैतानाच्या पक्षांत आसा तर. तुवें तुझ्या पुता बरी, तुवें बरी, हे सुने बरी जायंक नजो. कित्याक? जर तर ती सैतानाच्या पक्षांत आसात तर. तुझी बायलच सैतानाच्या पक्षांत आसा जाल्यार तुवें जावंक नजो. देवाचे उतार सांगता आमी काही ना बरी जाय नये, तो सैतानाच्या पक्षेक मेळलो. तो सैतानाच्या पक्षेक मेळलो. विंगड जावंकूच आसा, जायचे जायनातल्यार तुमी नासन वेतात. त्या सोदोम आनी गोमोरांतून जर तर लोत विंगड जावंक ना, तोय नासन वेतो आसलो. वेगळा आसार म्हळ्यार अर्थ वो भाव भयणीनो. काळो कातान उजवा डाक पावय म्हाका, असतातां सताक वाट दाखय म्हाका, मरणातां जिवेताक उतरय म्हाका. बेश्टे म्हणना आमी, तांचो अर्थ आसा. आज भाव भयणीनो, ही पळय ऐकाले काणयो न्ही ह्यो. तुज्या मुखार, म्हज्या मुखार, आमच्या मुखार जिवीत आसा. उडोले बाबा विक्रमान सांगलें, सोर येता सोरूंक जीवशी मारूंक आनी विबाड करून उडोवंक. वय मू, पूण हांव आयला. तुम्ही जेजू स्वीकार करतात जाल्यार तुम्ही कितें स्वीकार करतात? जिवीत स्वीकार करतात. या तुमच्या हेरां बरी, कुटुंबांतल्या हेरां बरी, संवसाराक तुम्ही स्वीकार करतात जाल्यार तुम्ही कोणाक स्वीकार करतात? देखून हाच्या दुसऱ्या वचपांत मागीर आयको मेळटलें, झुजोंक आसा. आमी हर एकल्यान झुजोंक आसा अखेर पर्यंत. आमी झुजोंक ना, झुजोंक आसा, झुजाचें पडटलें म्हणटा देवाचें उतर. आमी संवसारी मोगान लोक कितें चिंता कोणना, समाज कितें चिंता कोणना, वडील कितें चिंतात कोणना म्हणून आमी जेवन आसा. देव कितें चिंता म्हणल्यार तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन देना न्ही. देखून ही सता म्हाका उगडापें जाल्ल्या घडी येता न्हय, हांव संवसारी रितीन कोणा कडेन संबंद दवरूंक कशी वरिना. संवसारी रितीन कोणाय कडेन हांव संबंद दवरून कशी वरिना. तातूंत कांय अर्थ ना. ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार जाकोबाचें पत्र 4:4 देवाचे उतार सांगता. ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचें म्हण तुमी नेनात गी म्हणून. जेम्स चॅप्टर 4:4. अविश्वास्यानो ह्या संवसाराची इश्टगात ह्या करची संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण, देवाचे दुस्मान जावचें म्हणून तुम्ही नेनात तुम्ही गाय. नेनात गाय. मुखार त्या पासत जो कोण ह्या संवसाराचो इश्ट कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जाता, म्हजो इश्ट, म्हजो फ्रेंड. कोणी आयल्या रे, आयल्यांक आमी स्वागत करता. आमकां कोणाचो राग ना. पूण आमी थंय वसा सांगलां तुमी हांगा तुमकां पळोवन हांगा येवन तुमच्या सांगाता बसून तांणी बदला न्ही. तुमी हांगा येयल्ली तांच्या सांगाता वचून तांच्या सांगाता बसून तांणी केल्ल्या बरें करचें. हांगा येयल्ल्यानी आमी परत संवसाराक वचून तो वेचीक पूत फाटी आयलो. वय मू बापाय सरशी, वय मू परतून फाटींग गेल्लो जाल्यार होगडायतो की ना? तसलो फाटीं येताय. सगळ्यांक होगडावन ताज्या इश्टान आनी संवसारान सगळ्यांक ताका नास करून उडोवन ताका वाटेर गेल्ल्या ताज्या इश्टा सांगता तो परतून येताय. तें चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन तेजे. ह्या संवसारान संवसाराच्या अधिपती तुका आनी म्हाका आमकां या दलदीरपणांत, या खोटेपणांत, या अशुद्धपणांत घाल्लो. पाट कर संवसाराक पाट कर, पयस कर देवसाराक पयस कर. लागींच देवा थंय सर्गींच्या बापा थंय सासणाच्या जिविताक मुखार सर, सासणाच्या जिविताक मुखार सर.
जेजू सीदा सांगता, कांयच भिये नासतना आसा तशें सांगता. ह्या फुडें एकाच कुटुंबांत 5 जाणांमध्ये 5 जाणांमध्ये असे वांटे जाते अशें वांटे जातले. ते एक दोघांचेर पळया न्ही सारकें सांगता. ते दोगांचेर आणि दोघ तेगांचेर आनी दोग तेगांचेर. हांवें तुमकां दाखलो दिलो न्ही. दोगां जेजूच्या एकवटांत आसा. तेग येवंक आयकनात, ओडूंक वचनाकात. सारकें जाणा जाया. ओडून सांगलें देव उजवाडांत आसलेले बरें, आमी उजवाडांत आसा जाल्यार ती वळ पडटा वास 1 John chapter 1 and verse 7. देव उजवाडांत आसा तशें आमी उजवाडांत आसा जाल्यार पूण देव उजवाडांत असलेले बरे, आसलेल्या बरी. आम्ही उजवाडांत जियेता आमी जाल्यार उजवाडांत जियेता जाल्यार आम्ही एकामेकाच्या एकवटांत आसा. आमी एकवटांत आसा. देखून सोम्याच्या एकवटांत आसले आमी एकवटांत रावया. देखून काल हांवें सांगलां सप्टेंबरच्या 10 तारखेर तांच्या कुटुंबाच्या हांगा ताच्या लग्नाच्या हाका कार्याक येना जाल्यार वटणी ती एकवटांत ना, तांचे सवय ना, ते जेजू सवय ना, तांकां तांचेतल्या सोडा. पूण जेजूच्या एकवटांत असले आमी ह्या भाव भयणीच्या एकवटांत आसा म्हणल्यार आमी दाखोवन दिवया. आमी उसवाडा साक्ष. कोणी खंयच्याक साक्ष आसूं आमकां कांय तांच्या फाटल्यान वयची गरज ना. आमचे बरोबर ते एक जाण आसात वडणी. आमी 2 जाण मेळून सोम्याच्या एकवटांत आसा. आमचे सोय कोण आसा? हे गरजेचे. मात्र जेजू सांगला कोण तुका विरोध जातात म्हणलें सांगला. ऐका मुखार. बापय पुताचे बाप आनी पुताकच. कोणी नाही भाव बहिणीनो. बापय पुता विरोध, पूत बापाय विरोध आस्ती खातीर नाही. हे आतां समजून घेया. पुतान कोणी एका चेडवाचो मोग केला देखून बापय पुता विरोध ते नाही वेगळा आसार. तो संवसार आसो जेजू खातीर वेगळा आसार. म्हज्या जेजू खातीर हांव वेगळो जाला. सांपलो म्हणून न्ही तस जाल्यार तो तुमी अलग राव म्हूण सांगूंक ना. कोट्यांत हांव वायट आदरतल्यान तो तुमी अलग राव म्हूण सांगूंक ना. किर्तन पयलें 1 किर्तन आनी वळ पयलीं सांगता नश्ट्यांत हांव अधर्म्यांत हांव आनी तांच्यात हांव अलग रावलेले अशें तुमी फळ दिना म्हूण देवाची उतार सांगता. ऐका किर्तन 1 वळी 1 आनी 2. जो मनीस कोण तो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे कोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलाना. पातक्यांची वाट कोण तो मनीस धरिना पातक्याची वाट धरिना. आणि अधर्म्या सांगता कोण तो मनीस बसाना. अधर्म्या सांगता बसाना. बगार बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता सरस्वतीच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता. आणि दीस रात पळया दावीद रायन पयलें घाला पयल्या किर्तनांत पयली वळूत ती. आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा. वडोलताना सांगलें न्ही आलतारी रे न्ही वेदीचेर धर्मशास्त्र तुज्या तोंडांत, तुज्या काळजांत, तुज्या मनांत, तुज्या चिंतनांत, तुज्या उतरांत, तुज्या भोगनांत सगळ्या तुज्या साल समकण्यात धर्मशास्त्र नियाळटा. तो मनीस भागी. देखून तुजो बापय तुका हें जाला ना. ते पळय संवसारी मनीस तुमकां आपोवन राज्य संधान करतात. तशें जावन तुवें मागण्याक वेचे रावय जंय आनी तुज्या घोवा सांगता पिये जंय म्हणून आनी जिये जंय. हे संवसारी मनशान तुमकां दिवचें कावन्सिलींग. पूण जेजू तसलें कावन्सिलींग हांव आयलां तो वेगळा आसार घालूंक म्हणटा जेजू. चूज विन्स. तुका हांव जाय की संवसार जाय की म्हणून विन्स म्हणटा जेजू. देखून माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 10 आनी वळ 30 आनी 37 ऐका. अवस्वर 10 वळ 30 आनी 37 वयर कितें बरयलां? मॅथ्यू 10 verse 36. समाधान न्हय बगार तालवार. हांव संवसारार समाधान हाडूंक आयला म्हूण चिंती हांव नाका. संवसारात समाधान हाडूंक आयला म्हूण चिंती नाकात. समाधान न्हय समाधान न्ही बगार बगार तालवार हाडूंक आयला. तालवार हांव हाडूंक आयला. उपरांत पुताक आपल्या बापयचेर, पुताक आपल्या बापायचेर, दुवेक आपल्या आवयचेर, दुवेक आपल्या आवयचेर, सुनेक आपल्या मायचेर सुनेक आपल्या मायचेर विरोध करूंक म्हूण हांव आयला. अळे तुजी सून तुका विरोध आले जेजून तूं सांगला तूं ताणें तिका विरोध केला काय तुज्या भावार्थाची परीक्षा करूं. ह्या सुनेक सासू म्हणटाने विंगड दवरला तुजी सुने स्वभावार्थ परीक्षा करूं. आनी मुखले वळ अशें एकल्याक आपल्या घरचेच मनीस आपल्या घरचेच मनीस दुस्मान जावंक पावतले.
देखो ना आज तुझ्या गावाक तू वोंड आयला जावन फाल्यां तूं येना जाल्यार तूं कांय गण्य करिनाका. वोंड आनी तो कांय हांगा येवन बरो जायना. ताणें सारकें देवाचें उतर आयकून हांव खंयच्या पक्ष असो कोणाच्या पक्ष असो हांव उजवाडाक साक्ष गी काळोखाक साक्ष गी म्हणून ताणेंच चिंतून पळयच. देखून हांगाय तुमकां कोणाक वत्ता आसा कोणाक एकल्या काय वत्ताय केल्या ती म्हणता तसल्याक सयत हांव वत्ताय करीन. सत्राय आसा सत्राय देखून निमान कितें वाचलें अशें एकल्याक आपले घरचेच मनीस आपल्या घरचेच मनीस दुस्मान जावंक पावतले. कांय न आबेलाक दुस्मान जावं नये. तुमी आतां दुस्मान जाल्यात घरची एकामेका. जेच्या एकवटांत आसून दुस्मान जाल्यार मात तुमी जेच्या एकवटांत नात. तुमी जेच्या एकवटांत आसात म्हूण सांगून तुमी एकामेका दुस्मान कांय दवरनासत जाल्यार तुमी खंडी जेच्या एकवटांत नात. कित्याक आमी कांय ना बरी जायना तो कोणाच्या पक्षांत देखीन आमी राग मसत दवर न्ही कोणा विरोध आमकां कितें आसा हागे आसा मोसोर आसा पारीकपण आसा द्वेश आसा जाल्यार आमी कांय ना बरी वय मू कोणाच्या पक्षाचे मावाच्या पक्षाचे. देखून कितें वाचलें आपल्या कुटुंबाचेच एकल्याक आपल्या घरचेच मनीस दुस्मान जावंक पावतले. देखून मुखार आयका ताज्या उपरांत जेजू कितें म्हणटा वयर कितें म्हणलां जेजूचो पाटलाव करूंक स्वत्याग. स्वत्याग आतां कसलो त्याग करूंक आसा पळया. जेजूचो पाटलाव करीत जाल्यार ताजो मोग करीत जाल्यार ताजी खुशी पाळीत जाल्यार कसलो त्याग तुवें आनी हांवें करूंक आसा. आतां वाच म्हजे वर्निसड आपल्या बापायचो वा आवयचो पुता तूं कोण आसो म्हणून देखून ताणें ते कांतार घडला. डाडा हांव जेजूस बाळा तूं कोणाचे मम्मा हांव न्ही तुमचें. वडोले ह्या भयणीन मारिया सांगलें बऱ्यांतले बरीं भुरगीं दिलाय जेजू बऱ्यांतलो बरो पोती दिलाय. ती भुरगीं म्हजी न्ही ती भुरगीं तुजी पूण म्हज्या जतने काल तांकां सांबाळूंक तुवें दिलाय. वडोल उक्त्यान तिणें मागला. देखून तांकां देवाचें उतर सांगता कितें सांगता वास्तवळ म्हजे वर्निसड आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्ही. तुमी तुमच्या बापायची भुरगीं म्हजो शीस जावंक म्हजो पाटलावदार जावंक तूं फावो न्ही म्हणटा. देखून हांगा कोणाय की आपल्या आवयचो बापायचो जेजू निसड तुमी मोग करता जाल्यार तुमी जेजूचे शीस न्ही. आनी हांगा आसलें तुमी जेजू निसड म्हजो मोग करता जाल्यार कोणी नात जाल्यार सांगचें तुमी जेजूचे शीस न्ही. आबा थोड्यांक तोपलें तोपाजे म्हजो मोग करिना जाल्यार कोणाचो मोग करा. ताजो मोग केल्ल्या बरी हांव ताजे सो एकवटलां तर म्हजो मोग केल्ल्या बरीच. कित्याक एका जडाक आमी मुळांत सारें घालतना एका पांट्याक पळयना हांव ताज्या अंकरेक पळयना हांव एका फळाक ह्या फुलाक पळयना हांव सगळ्या जडाक पळोवन ताका आमी सारें घालता आनी मुळांत फळ दिवचे खातीर उदाकी घालता. त्या दोळा सकट पांट्यांक सकट कोल्यांक सकट फुलांक सकट फळांक मेळटा तशें म्हाकाय मेळटा जेजूच्या नांवान. तुमी जेजूक सारें घाला. जेजूक तुमी जेजू म्हणल्यार काक उदाक घाला. ते ताजो फांटो जावन आसल्यार म्हाका इल्ले मेळटा. काल कोणें आमगे पत्राडे हाडिल्ले जेजूक म्हाकाय मेळ्ळे. प्रेज द लॉर्ड. जेजू पत्राडे खायना भियेनाकात तुमकांच तुमी हाडा. मुखार आयका मुखार आवय वर्निसड बापाय वर्निसड म्हजे वर्निसड आवयचो या बापायचो. म्हजे वर्निसड आपल्या पुताचो वा दुवेचो मोग करता. हांगा दिला तुज्या गोवाक आय लव यू म्हणना जाल्यार वडणी जेजूक सांग आय लव यू जीसस. तुज्या बायलेक की आय लव यू म्हणना जाल्यार वडणी कोणाक सांग. तुमी गोवाक सांगतात बायलेक सांगतात भुरग्यांक सांगतात जेजू सांगून तुमकां लज दिसता. ओळोल ते ल्हानशे नेणटे भुरगे आंजा सारके ताका आपण हाडलें भितर आबा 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 म्हणून दाखयतना ते दोळे अशें गश्टीत. जोना म्हणा तुमकां पळयतना लज दिसता खंय म्हाका पळयतना लज खंय दिसता हांव दिसता ताका म्हणे. म्हाका पळयतना लज दिसता की हांव दिसता तुमकां. उलोवची एक संवय पळया तुमकां पळयतना ताका लज दिसता खंय वय की म्हाका पळयतना कोण दिसता.
आतां समजलें तुमकां देखून जेजूक पळयता तुमकां लज दिसूं नजो बेन दिसूं नजो कोण दिसाचे आ नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कणशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडे म्हळ्यार तितलो मोग कोणाच्या मोगाच्या मनशां पळोवनूच रावया उलोवनूच रावया सांगातच रावया धरनूच रावया हात धरलो सोडचो नाका न्ही त्या प्रमाणे जेजू म्हणटा म्हजे वरनी चड तुज्या पुतासो ह्या दुयेसो तूं मोग करताय तर तो म्हजो शीस जावंक तूं योग्य म्हजो न्ही. शीस जावंक योग्य न्ही आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी सलाना तूं कश्ट आसा तूं पिडो आसा हें आसा म्हणून जेजू मोग करूंक तूं फाटी सरताय जाल्यार इश्टांक सोदताय संवसाराक सोदताय आनी कोणाक तुका आदार दितल्या मनशांक सोदताय जाल्यार तूं जेजू पाटलावदार जावंक फावो न्ही तितन पर्यंत भाव भयणीनो त्याग करूंक आसा देखून हांवें संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून वेंग मारून तुज्या करसाक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करून पाटी आयच्या शुभ वर्तमानाक अवस्वर 12 आनी वळ 50 आनी 3 बापय पुताचेर बापय पुताचेर आनी पूत बापयचेर पूत बापायचेर आवय दुवेचेर आवय धुवेचेर आनी धूव आवयचेर धूव आवयचेर माय सुनेचेर माय सुनेचेर आनी सून मायचेर मायचेर आड रावतली हांव जाणा जायतीं कुटुंबां जाणा एक कुटुंबांतली थोडीं हांगा येतात आनी थोडीं थंय नीव लायपाक येतात आनी थोडीं इगर्जेक येतात आनी थोडीं खंय तुमी खंय जाल्यार वसा म्हाका खंय वचूंक नाका म्हूण घरांत बसतात आसा जायतीं कुटुंबां आसात कोणाची चिंता तुका म्हाका आमकां तुज्या आत्म्याची जतन तुका हेरांशी सांगचें सरी विचारूंक ना पेद्रुके सारलें तूं म्हजो मोग करताय गी कितलो म्हजो मोग करताय तूं तूं म्हजो मोग करताय गे वय जेजू मोग करता हांव कितलो म्हजो मोग करताय तूं सांगूंक जायना तितलो करता कोणाक विचारलें त्याच भशेन जेजू तुका आनी म्हाका आमकां विचारता हेरां करून दित या ना करून दित हेरां सत मानून दित या ना सत मानून दित मार्ता आनी मरी दोगांय आसले वय मू कोणें जेजूचो मोग केलो कोणें कुजनाचो मोग केलो आतां जेजू मोग केल्ल्यान दुरसाली गी या संवसाराचो मोग केल्ली दुरसाली संवसाराची मोग केल्ली मात तुमकां दुरसाता आतां जेजूची मोग केल्ली तुमकां दुरसानात ह्या जेजूची मोग केल्ली हेरांकी दुरसाना जेजूच्या एकवटांत रावतात मोगांत रावतात जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बंदराक हांव पावता शांतेच्या उत्पत्ती ग्रंथ जोशवाच्या बुकांत अवस्वर 26 आनी वळ 15 कितें सांगता का जोशवा चॅप्टर 24 वर्स 15 पूण तुमी अळे जोशवा कितें म्हणटा पळया पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार सरस्वतीची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक कोणाची सेवा तुमी करूंक खुशी व्हरतात म्हणून खुशी व्हरतात म्हणून आज निर्धार करा तुम्ही निर्धार करा याच प्रमाणे जोशवा भशेन हांवें आमी उलयचे तुका कोणाची पुजा करूंक आसा कर सायबा तुमीच निर्णय करा तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या न्हंयच्या पलतडी सेवा केल्ल्या देवांची वा तुम्ही आता वस्ती करता वा तुम्ही आता वस्ती करतात त्या देशाच्या या देशाच्या आमोरितांच्या देवाची म्हज्या आनी म्हज्या कोणाची सेवा करची तुम्ही निर्धार करा पूण जोशवा कितें म्हणटा म्हजे आनी हें गरजेचें जेजू फाटलाव करतले आनी हें सांगायचें म्हजें सांगचें जाल्यार हांव
हांगा म्हण येता जोशुआ म्हणालो म्हज्या आनी म्हज्या घराण्या विशान सांगचे म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतल्या पूण हांगा आसलें तुवें म्हणाचें आतां सगळें घराणें सरस्वतीची सेवा करिना जेजूची सेवा करिना जाल्यार सोडा हांव म्हज्या जेजूची सेवा करतां. आतां तातूंच 14वी वळ कितें म्हणटा 14वी वळ देखून जोशुआ आतां 24:14 देखून आतां सर्वेस्पराक भियोन चला हांव थंय परतें सांगता सरस्परा भियोन चला आनी संपूर्ण विश्वासान संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा. ताची सेवा करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयचे पलतडी आनी इजिप्तान स्तुती केल्ल्या देवांक पयस करा. पयलें सांगता तो तांकां तुमच्या पुर्वजांनी केल्ल्या बरी करी नाका तर सरस्पराक लागीं सरा. आनी 16वी आनी 17वी वर्तेदार लोक कितें म्हणटा लोकांक जाप दिली सर्वेस्पराक सांडूंक आनी हेर देवांची सेवा करूंक आमकां बिलकुल मोन ना. मन ना हें जायचें तुज्या आनी म्हजी आमची चिंता. जेजूक सोडनो आनी कोणाकच आराधन करूंक स्तुती करूंक मान करूंक महिमा दिवंक या नमस्कार करूंक सरपडूंक म्हाका मन ना आसूंक नजो. कित्याक सर्वेस्पर आमच्या देवानच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या गुलामपणाच्या घरांतली भायर हाडली. हें गरजेचें कालच्या दिसा आमकां कळ्ळां खंयच्या दलदीरपणांत आमी आसलेल्या खंयच्या कोट्यापणांत आमी आसलेल्या कसल्या पातकांत आमी आसलेल्या खंयच्या काळोखांत आमी आसलेल्या कशें आमकां भायर काडलां काल आनी ताजी करून घेतलां. देखून इस्रायल लोक कितें म्हणटा ह्या कोट्यापणांतलो ह्या दलदीरपणांतलो ह्या गुलामपणांतलो आमकां भायर काडला आनी ताणेंच आमच्या दोळ्या मुखार व्हड अजापां केल्ली आत. देखून आज हें तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार येजे कित्याक म्हजे खातीर म्हजे पासो म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगात वारोन म्हाका ताणें बाचा. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मोतीक येता आसतना ह्या फुडां जेजू शिवाय आनी कोणूच म्हाका ना. तोच म्हजो स्वामी तोच म्हजो सोडवंदार तोच म्हजें सर्वस्व. देखून तुमी करा या ना करा हांव सगळ्या म्हज्या काळजां सगळ्या म्हज्या सक्त्यान सगळ्या म्हज्या मनां सगळ्या म्हज्या भोगनांनी उतरांनी चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी हांव ताजो मोग करता ताजी सेवा करता म्हणलें एकच समर्पण. देखून तायच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता हेब्रांवांक बरयल्ल्या पत्रां 12:1-4 ऐका. आतां हें सत मानून घेता येता वयर कितें बरयलां देव आमचो बाप. देव आमचो बाप. साबार देव न्ही एकच देव खरो देव न्हीच देव. तुजो म्हजो आमचो बाप. तर आमचेच विशांत कितें म्हणचें. देखून आतां तुका आसता विचार तुज्या विशयान तूं कितें म्हणटाय तुज्या भावार्था विशयान तूं कितें म्हणटाय तुज्या पातयेच्या विशयान तूं कितें म्हणटाय तुज्या विश्वासपणा विशयान तूं कितें म्हणटाय. एक कुपान वेडो घाल्ले बरी भावार्थाच्या इतल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला ना गे. आतां तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्थी जिविताक दुसऱ्यांच्या भावार्थान वेडो घालूं ना गे. आतां आमी क्रिस्ताची कशी जाल्या भावार्था वरवीं वय मू भावार्थ कोणाचेर तुजो भावार्थ म्हजो भावार्थ आमचो भावार्थ सगळ्यांचो भावार्थ सर्वांचो भावार्थ कोणा तें भावार्थान आमकां साबार कुपान वेडो घाल्ल्या बरी ह्या भावार्थान तुका म्हाका आमकां वेडो घाला. आमचे वयले पातकाचें वजन आमी काडून उडया. मात्र न्ही देखून वेडो घाला मात्र न्ही तुका म्हाका आमकां सर्वांक कोणें आमकां बचाव केला पातकांतलें धुवन काडलां नितळ केलां शुद्ध केलां जेजून ताच्या उतरान आनी आत्म्यान. आमकां रेवोड घाल्ल्या पातकांतावन सुटोवन आमी धावोंक धरलेली वाट तिरासाणेन धावया. हय न्ही आमकां रेवट घाल्लें पातकान रेवट घाल्लें पूण आज आमकां सुटका दिल्या. काळोखांत आसलेल्या काळोखांत उजवाडाक पातकांत आसलेल्या पातकांत कृपेच्या जिविताक मरण आसलेल्या आतां जिविताक संवसारांत आसलेल्या संवसार सोडून आतां सर्गीच्या राजाक. एका काळार वय पातकान वेडो घाल्लो तुका आनी म्हाका आमकां पूण आतां मुखार ऐका. आमचे दोळे सदांच आमी जेजूचेर खंचोया. फळ्या न्ही आतां तुजे म्हणजे आमचे दोळे खंय आसाचे कोणाचेर न्ही संवसाराचेर. तुजी म्हजी आमची दिस न्ही संवसाराचेर ह्या संवसारांत संवसारी जिवीत जियेतल्या मनशांचेर जिवन तांकां सोडू तांच्या फाटल्यान वचनाका तांकां सांगूंक वचनाका सांगची गरज ना. तूं ताजो फाटलाव कर तूं ताजो मोग कर. कितलेंय तुका दुस्मान आसूं काल हांगा रितीर जाल्या उपरांत काल एका भयणीन आनी दोगांक आवयक आनी पुताक हांगा आपोवन हाडलें. मागीर हांव भायर वेताना ती म्हाका पळोवन येता येताना फाटीं आयली आनी ही भयण म्हणटा हांव अशी इगर्जीन सेवा दिवंक गेल्ली फादर म्हाका इगर्जीचो मोग आसा फादरापाचो मोग आसा. हांवें सांगलें जेजूचो मोग आसल्यार हांकां सगळ्यांचो मोग आसूंक जाय बाय. तूं इगर्जेक वच फादरापाक वच थंय कितें कुमो करूंक आसा कर आनी कितले सेवा दिवंक आसा दी म्हळें हांवें तिका. हय मू आनी थोडे तुमी फाटीं सरतात ना सेवा दिवंक आसा जाल्यार वसा दिया.
ते असले दिना जाल्यार तुमी दिया तुमचो मोग दाखया तुमकां राग आसा गे आमी राग दवरचो नाका सेवा दिवं म्हाका खंय आपयल्यार येवन आपयल्या खंय दिता हांव हें कोणाक पुरूंक आपयल्यार म्हाका थंय आमचे कोणी ना फादर येतात की थंय पुरूंक म्हळ्यार या दोगां तांकां काणयेचें कोरें पिकास काणयेचें कोणी आपयनात मात्र म्हळ्यार सर्त कितें आमकां कोणाचे राग हांवें सांगलां आमी कोणाचे दुस्मान आमचे दुस्मान जायत ते पूण आमी कोणाचे हें चिंताप त्या दाल तूं नितळ निस्कळ निर्मळ तुजें मन नितळ तुजें काळीज नितळ तूं देवा मुखार शुद्ध म्हाका राग ना म्हाका मोसोर ना म्हाका कोणाचेर दुस्मान काय ना म्हाका हगे ना म्हाका द्वेश ना म्हाका पारीकपणाचें बोगना नंतर मात्र हांवें म्हणयत हांव नितळ जाला देखून आमचे दोळे ताचेर कंसून आसा जे तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट पळया न्ही तुजो भावार्थ आराम जाला जेजूचेर आनी आखेर जाताय आराम बी तो सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस आतां आनी सदां सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस आरंभ आनी अंत तो सदां आरंभ आनी अंत तो जिविताची वाट तो जिविताची वाट तो सोमी जेजू तस काल आज तस सदां काळ तस आतां आनी सदां सोमी जेजू तस काल आज तस सदां काळ तस देखून तुजी दिस ताजेर कसय तस तुजो आरंभ तस तुजो जे भावार्थाचो शेवट आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी नासतना कुर्साचें मरण मरोंक तो तयार जालो ओय ताका कितें आसा ताका जोडूंक आसा तो शेवट कितें ती वळ वाचली परत वाच आपणाक लाभोंक आसलेल्या लाभोंक असलेल्या आनंदा खातीर आनंदा खातीर त्या महिमे खातीर त्या जिविता खातीर ताणें स्विकार करूंक आसा तो कोणीच ताका लज म्हणून बगूंक ना देखून तुका आनी म्हाका आमकां अकमान जाता जेजू खातीर लज म्हणून बगिनाकात अकमान म्हणून बगिनाकात हांवें सांगलां भागे तुमी मुझे पागी रावोंक आसा मुझे संगी जिवीत आसा मुझे लागीं येया तुमी वेगी वेगी आयको ना तुमी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमकां सर्गी राजा सदांच तुमकां बसोंक आसा पळया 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 तेन्ना लज म्हूण बघाना आमी जोडूंक आसता तो आनंद आमकां मेळचो आसा तो महिमेचो कुरो तें पळयतना आमी ह्या संवसारी जिवितांत कोणें कितलो अपमान केल्यार लज बगानाकात कितें जेजून सांगलां न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचर 5 वळी 11 आनी 12 म्हजे पासत म्हज्या राजा पासत कोणी तुमची निंदा करतात केळकुळां करतात हो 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 हालेलुया म्हणटात हो प्रेज द लॉर्ड म्हणून तुजी केळकुळां करतात भियेनाकात आयका म्हजे पासत तुमकां अपमान सोसूंक तुमकां अपमान सोसूंक दगदणी बगूंक दोगदोनी बगूंक आनी सर तरांची तांची गडपां कर तुमचेर आड उलयतात तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली बागी पळया न्ही तुमी कितली बागी संतोष आनी उल्हास पावा संतोष पावा उल्हास पावा कित्याक सर्गा राजांत ह्या तेस्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा हांगा संवसारांत तुमकां मान ना मर्याद ना कांय ना सोडा तुमी पूण खंय सर तुमकां राखोन आसा सर्गा राजार येतेश्ट ती साक्ष शांतामळ्याची साक्ष हांवें जायते फावटी आयकले सोड्यांक हांवें फॉरवर्ड केल्या तें तरलें मरण पावलें तें भयण पंजाबांत खंयच्या सेवकान ताका जेवच्या नांवान हांव तुका जीव करता उठ म्हणून ताका पुरूंक तयार केल्लें आनी ताच्याच कुटुंबाच्यानी ना ते जेजूक स्विकार करता देखून आमच्या संस्कृते प्रमाणे आमच्या धर्मा प्रमाणे आमी ताका वरी नांव पुरी नांव ह्या ताका उलपयना म्हणाले पूण ताचो एकलो भाव आसलो ताणें म्हळें न्हू ते जेजूक मानता देखून आमी ह्या पास्टराक सांगया पास्टर आयलो ताणें मागणें केलें निर्जीव कुडीचेर पूण रात जाली सांजेर आतां राती खंय फोन करचो आनी पुरच्या सकाळीं आमच्या आतां सेमिस्टर ताका तिका पुरया म्हणून सांगून गेलो राती हिच्या निर्जीव कुडी सांगात तिचो भाव थंयच जेमेन जेवण मागीर न्हिदलो
पूण ह्या मेल्ल्या एका जेजू उठयता तिका परत जिवीत दिता ना तुवें फाटीं वचोचें हांव जिवंत आसा म्हूण सगळ्यांकी परगट करीत म्हूण तिका फाटीं जिविताक हाडटा आनी बरी साक्ष ती त्या भयणीची शांताची. हाच्या पयलीं जालां डाक्टरांनी आस्पत्रे केल्ली आस्पत्रेन त्या डॉक्टरान सर्टिफाय केल्या मेल्या म्हणून घरा हाडल्या दोन तिका नानून बरें मोडें तयार केलां पुरूंक. फास्टार येयलो तिच्या खातीर कितें मागचें आसलें मागोनी गेलो पुरूंक मात दुसरे दिसा सकाळीं म्हूण तिका दवरलें. पूण रातीं ती कुडी तावन भायर गेल्ली तिजो आत्मो देवा सशीं गेल्लो थंय कितें पळयता तिणें कितें पळयलें सिंहासन पळयलें थंय सिंहासनाचेर बसले जेजूक पळयलें परजळत परजळ खाली उजवाडत थंय काळोख म्हणलो ना कितें हांवें सांगलां न्ही थंय काळोख म्हणलोच ना सगळो उजवाड म्हणलें सगळ्यां ती विवास येता आनी जेजू तिका सांगता ना तुका हांव परत जिवंक दिता आनी एक अवकाश दिता तुवें म्हजे खातीर जेज म्हूण तिका फाटीं हाडटा. शांता म्हणल्या भयणीक आज आसली साक्ष आयकोन सकट दुसऱ्या धर्माच्यान थोडे गुत्ता न्ही तुमकां संघाचे भियेल्यात जिवी जिवी साक्ष भाव खंयच्या सेवाकान आपडलें उठयलें जाल्यार आज दुसरें जाता जालें. वय वय थोडे आमचे मंगळूरचे आसात खंय आफ्रिकांतल्या खंयच्या एका जाग्याक वेतात थंय एकलो आसा खंय सेवाक मेल्ल्यांक उठयता खंय मिस्त्री कितें येल्यार आरापोवन येल्यार बरें ताका ते थळांगर रावंक जागो आसचो ना. आज भाव म्हयन्यान जेन्ना जेजू कितें करता वय मू आमी वाचता न्ही जेरेमियाच्या बुकांत अवस्वर 30 आनी 2:27 थोडे भुरगे आमकां चिंतू पळय कितें आहा म्हणून न्ही देवाचें योजन आमी नेना आयका जेरेमिया 32:27 हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशा कुळाचो देव म्हाका कितें असाध्य. पळय देवाचें उतर सांगता हांव सर्वेस्पोर जिवीत दिवचो मरण दिवचो जीव दिवचो जीव काडचो म्हाका कितें सकड असाध्य खंयचें असाध्य ना. देखून आज त्या सर्वेस्पराक आमी कितें सत मानून जियेस तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत आसा खंय सर सर्गीच्या राजांत देखून शेवट आसा अरंभ तुजो भावार्थ कोणाचेर आखेर पर्यंत शेवटाक पावता पर्यंत तो भावार्थ तूं दवर जेजूचेर न धर तुजी जेजूचेर वडोला मेळकले तुमचे ती वळवास तुमचे दोळे जेजूचेर आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कोसोया न्ही संवसाराचेर न्ही मनशांचेर न्ही सेवकांचेर न्ही खंयच्याय गद्दीचेर या पदवेचेर या अधिकाराचेर तुजी म्हजी आमची नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजे पेडेचेर लोट कणशा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर तुजी म्हजी आमची नदर आसूं दी दिश्ट आसूं दी जेजूचेर आनी ते निमाणे चवथी वळ कितें म्हणटा पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय देखून आमकां झुजोवंक आसा बाबूने हे भावार्थकांनी गेल्यार पावना जेजूच्या नांवान तुका आनी म्हाका आमकां झुजोवंक आसा देखून तेजो वेगळो आसा जाता म्हणल्यार अर्थ आमी झुजताना आमी झुजचे म्हळ्यार मारामारी न्ही. एफेसकारां पयल्या पत्रांत वचवर 6:12 सांगलें तुजे म्हजे आमचे झुज रक्त मासाच्या मनशा विरोध न्ही म्हणटा देवाचें उतर. आमी कोणाचे विरोधी न्ही दुस्मान न्ही आमी विरोधी जाल्यार दुस्मान जाल्यार खाली देवसारचे मात्र जायचे आमचो वैरी तो एकलो मात्र देवाच्या उतरा प्रमाणे ऐका आमचे झूज फकत मनशा विरोध फकत मनशा विरोध न्ही कोणा विरोध अंतराळार आसलेल्या अधिकार चलयतल्या आणि अधिपती विरोध त्या अधिपती विरोध अंधकारी संसाराच्या काळोखान सांगलें काळोखांत आपलो अधिकार चलयतल्या राज चलयतल्या राजत्वा विरोध आणि प्रभुत्वा आणि त्या प्रभुत्वा विरोध तुझ्या आनी म्हजे आमचें झूज देखून मनशा विरोध न्ही आमचें झूज देखून भावार्थांत आमी कशीं ती रसान सांबाळूंक आसा जावं पळय सैतान तुज्या घोवा मुखांतच तुका दोस्ता मागण्याक येवंक आडयता ह्या तुज्या बायले मुखांत तुज्या पुता मुखांत दुवे मुखांत हांवें सांगलें ती दोगांक मागण्यांत आसली 2 हप्त्या पयले वो भाव ही कांतारां घालतना आराधन घालतना देवाचें उतर घालतना ते तेगी स्टॉप दॅट नॉनसेन्स म्हणटात खंय आमकां ती भास आयकोंक नाका हें आयकोंकूच नाका म्हणटात कित्याक ते बिजी आसात मोबायलाचेर तांचे पोर जाणात तेमी कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलें जावं पुरो व्हडलें आशिर्वाद दिला व्हडल्यान पूण कितें जालें तुमची भुरगीं आशिर्वाद येजे देवा आतां बापा तुजें बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संगी जियोंक म्हाका आदार तुजो दी बापा तुजें बेसांव घाल जेजू म्हजी बादी आत्म्या संगी जियोंक म्हाका त्या खातीर आमचें झूज कशें आसा जी
पातकाचेर तुमी झुजलात वय पातकाचेर तुम्ही झुजल्यात वय पूण तुमचे रगत वाळटा पर्यंत झुजोंक तुमकां देखून आम्ही जेजूचे जाल्या वयतर रगत वाळटा पर्यंत झुजची गरज पडल्यार झुजाचे खंय म्हळ्यार कॉम्प्रोमायज करूंक ना भावार्था खंय जेजूचे तुमचो आसलो भावार्थ खंयच्याय परिस्थितीत कॉम्प्रोमायज करूंक ना करूंक नज ना गोवा मुखार ना भावा मुखार ना भुरग्यां मुखार ना बायले मुखार ना वडिलां मुखार ना कोणच्याय पदवेदारा मुखार आपोस्तलां सांगूंक ना आपोस्तलाचे कृत्य वचो 5:29 Acts chapter 5 verse 29 कोणाक आमी आयकाचे तुमकां आयकाचे की देवाक आयकाचे तुमी सांगा म्हणा ना पेद्रू ऐका तवळ पेद्रून Acts 5:29 वय आनी दमदूतांनी जाप दिली जाप दिली आमी देवाक काल जायचे आमी देवाक काल जायचे मनशांक न्ही पळया न्ही देखून आज तुजो करप भावार्थ जेजूचेर वयतर गोवया भाव धुया आनी कोण ना कॉम्प्रोमायज ना वेगळा सार आसा पूण भावार्था कॉम्प्रोमायज ना आनी तो कॉम्प्रोमायज ना देखून आज देवाच्या उतराक तूं कालतिमान घालता जाल्यार जेरेमियाची गत तुका म्हाका येवंक पुरो ती कितें आयच्या पयल्या वाचपांत ऐका जेरेमियाच्या बुकांत 38 आनी वोळ 4:10 पर्यंत फुडाऱ्यांनी रायाक म्हळें ह्या मनशाक जिवेशी मारूंक जाय पळया देवाचे उतार दितलो देवाची खुशी तांकां कळयतलो ह्या मनशाक सोडल्यार आमचें सत्यानाश जाता आमची खुशी करूंक तो सोडिना आमचो पदवी आमचे अधिकार आमकां सोलोंक सोडिना देखून ह्या मनशाक जीवशी मारूंक जीवशी जाय मारूंक जाय कित्याक तो ह्या शहरान उरलेल्या सैनिकांक आनी सगळ्या लोकांक ही उतरां सांगून तांचे दैर सुकयता देखून हांगाय तुमी जेजू साथ दितना घरचीं आसात ती समाजांत आसात ती संस्कृतींत आसात ती तांच्यो लोकांच्यो रिती रिवाज कानून कायदे पाळून आसात देखून तूं देवाचे उतार अशें तांकां दितना ती कोणी स्विकार करिनात जेरेमियाची गत तुका म्हाका आमकां येता कसली ती मुखार ऐका परजेचें बरेंपण ताका नाका तांचो नाश जाय संवसार ताका नाका संवसाराचें बरेंपण ताका नाका संवसारांत मनशांनी बरें करून खावन पिवन गम्मत मारली ताका नाका हो संवसारची जानवाय शिकप ताका नाका न्ही हे सगळें सांगतात लोक आतां उलयतात म्हजे विरोध म्हाका कांय बिरान ना तो जेरेमाया हांव जेरिमिया जेदेकिया रायान म्हळें पळया तो तुमच्या हातांत आसा कित्याक रायान तुमचे विरोध कांयच करूंक ना आनी म्हजे विरोधी तुमी वचून सांगले ते म्हणटाले तुमचे मदें आसा तुमचे सांगात आसा तुमच्या हातांत आसा ताका वरांनी बांयत घाला म्हणून जेरेमियासाक पट्टू बांयत घाल्लो घाले म्हणटा मुखार आयकाता तुमी चिखलाच्या बांयत घाल्लो म्हाका भविश्यांत उदकाच्या बांयत घालतात की म्हणून म्हणे माणको पेल्यावर उपयोग म्हणी व्हडलो सांगला न्ही हांव बांयत आसलो भायर आयलां म्हणून तशें मागीर भायर येवन मागीर परतून प्रत्यक्ष जालें तेन्ना तांणी जेरेमियाक धरलो आनी रायाच्या पुता मल्कियाचे बांयत ताका दोरयांनी देंवयलो ही बांय पाऱ्याघराच्या आंगणांत आसली बांयत उदक नातलें चिखल मात्र आसलो पळया चिखल आसल्या बांयत जेरेमियाक धरतात आनी ताका देंवयतात जेरेमिया चिखलांत रोमलो त्या दोळ्याकलो इश्टो येता पळया देव कोणाक धाडटा पळया ताज्या सेवाकांक ताज्या भुरग्यांक सांबाळूंक या राखूंक कशें देव धाडटा पळया एका इश्ट्या मारी पात जेरेमिया आसाक वयर काडटात पळया ऐक जेरेमियाक बांयत घाला म्हूण रावळेरांतल्या हिजड्या कुशीत एबेद मेलाकाक खबर मेळ्ळी तेच घडये राय बेजमेच्या दारवाट्या कडेन अवचित पावलो हो इश्टो राय अशें धांवता म्हणटाले जेरेमिया बांयत आसा ते खावंक ना जेवंक ना पिवंक ना तो मरता आनी राय ताका कितें म्हणटा नवी वळ आनी दवी वळ म्हज्या धन्या राया ह्या मनशांनी जेरेमिया प्रवाद्याक खरेंच वायट केलें तांणी ताका बांयत उडयलो तो थंय बुकेन मरतलो कित्याक शहरान आनीक खाण ना तेन्ना रायान कुशीद एबेद मेलेकाक आज्ञा दिली हांगाच्या तेगा मनशांक तुजे सोवे व्हर आनी जेरेमिया मोरच्या आदीं ताका बांयतलो वयर मोरच्या आदींच तो नासपच्या आदींच पळय तुवें मोग केल्लो जेजू तुका सांडिना तुवें विश्वास दवरलो जेजू तुका सांडिना खंयच्याय परिस्थितींत आसल्यार ताणें विंचून काडलेल्या ताज्या सेवका मुखांतर ताज्या प्रवाद्या मुखांतर ताच्या विंचून काडलेल्या पटलावतारा मुखांतर तुज्या आनी म्हज्या आमच्या गरजांत तो पावता देखून भाव भयणीनो भावार्थाक केदाळय तुमी सांडिनाकात सगळें सांडून तुमी भावार्थ सांडूंक ना जाल्यार तुमचें कांयच नाश जायना पूण सगळें आसून तुमकां भावार्थ ना जाल्यार आसलें सगळें नाश जाता देखून ह्या भावार्थांत आमी सदांच आसोंक जेजू करो मोग करूंक आनी मोग केल्या
वरी वेगळा आसार जाला तरी कुटुंबांत या समाजांत या संवसारांत आमी ताजी पर्वा करची नाका कित्याक आमी वायट हातावन वेगळी जाल्या काळो हातावन वेगळी जाल्या असत हातावन वेगळी जाल्या ह्या ससनाच्या नासातावन आमी वेगळी जावन ससनाच्या जिविताक आमी एकवटल्या हें तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार आसा जाल्यार आमी ह्या सताक ह्या भावार्थाक सदांच सावन जिवंक साध्य जाता येसू कृपा देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगांते बर करते हैं अर्पण मुझे अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगांते बर करते हैं अर्पण मुझे. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या निके पयसबेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्गीच्या मोगाळा बापा सगळें वायट सांडून तुज्या पुताचे समोग करून ताचो पाटलाव करूंक आनी बऱ्याक आनी उजवाडाक सावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर कळ्ळें आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासोंक फावो हो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारांत ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुणा जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परज तुका जोडून घेतली देखून ते दुतान समेत भक्तां सांगा तें तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळान आमी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान संगीत तुकाचे संगीत तुकाचे संगीत तुका जय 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 संगीत तुकाचे सर्वेस्पराचे नावे येता ताकाचे संगीत तुका जय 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 संगीत तुकाचे. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेंच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मारान सुसुंकपेच्या ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हण तुमी समेज घेयात आनी अंतले पियात तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचे रगत पातकाचे मुक्साने मेळच्याक तुमचे पसोतान समेज मनशां पासो ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. Bawarta sa God pergatuya Jesus milo Jesus jivan sa
जेजू नव्यान बापा जेच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता हांव जिवीत सोंडी सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता हांव जेजूची कुडान रगसवतेला मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सरस्पराक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस बेसो म्हणजे देवपर जेसो तुजे बद्दल जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून आमी वळखल्या बावार्थ त्या स्वयं सोय बावार्थ घट खातीर कर त्या सेकोटांत आमी जे शंकर त्या उजवाडांत आमी सला शंकर आनी त्या दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणास बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांचे दया कर म्हण आमी मागता हांव मरे देवाची संगती भगवान धर्मतान सर कळ्ळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बारबार ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या ज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बाप्पा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं दाळ्ळें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तर मरणांतले सर ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले दाळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशेंतले मारे कारकेसाच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार दया कोणी जिवितांत सवस काय दोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय आनी तशें लानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुल सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतली सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या धर्म जांबळेन तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश घाल तुजे कुशे परमेंतिका आनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ तुजे ताराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसूं तुमचे सोम्या आसूं शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संकता ती आमच्या जट्ट्यांनी ख्यास ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखात तेंच जावं म्हळ्यार जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नामा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या तुजे भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमीन Jesus mozoji, Hari sakali, Kaita kakao, Saglia संसारार गास्ता ताचे नाव, Jesus वीजदेव म्हणून सांगता सगळो गांव, Jesus mozoji, Hari sakali, सगळ्या संसारात गास्ता ताचे नाव जेजूस वीजदेव म्हणून सांगता सगळो गांव संसारा सोरसना जेजू जावन आसा मनशाक रूपीत केलो देवतो जावन आसा संसारा सोरसना जेजू जावन आसा मनशाक रूपीत केलो जावन आसा पापी मनशाक साल्वा केल्लो जावन आसा आमचे सवेसरांच जियंतो आसा जेजूस म्हजो देव जेजूस म्हजो जीव हर सकाळी गायता ताका हांव सगळ्या संवसाराक गास्ता ताचें नांव जेजूस वीजदेव म्हणून सांगता सगळो प्रार्थुया सर्गींच्या आबो मोगाळ्या बाप्पा खरेंच तुजी करी वळख तुज्या पुता जेजू तेन दिवन ह्या संवसाराक आशे नासतना लाभदान आसतना सर्गींच्या राजाक आमी आशेवन
कितें तूं कशें व्हरता तेंच करूंक आनी तुज्या पुता जेजूचो मोग करून ताचो पाटलाव करूंक सदांच बऱ्या जिविताक आनी उजवाडा साक्षावन जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पोद वेद देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या मॅक्स कॅटरसांचेर त्या जेवणाक आज पोशाक जाल्ल्या आमच्या बाबा लिगोऱ्यान ताच्या सर कुटपाच्या सान्यांचेर आनी प्रत्येक जावन ताच्या आवयचेर आनी हांगा येवन जेजूक वळखल्या सर आमच्या बाबा भयणीचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे